16 तारखेक सांखळेन जावपी म्हादय बचाव सभेच्या एका दिसा पयलींच रेव्होल्युशनरी गोवन्सान पिस्तुल्लेच्या म्हादय बचाव सभेचें आयोजन केलां। म्हादय खातीर आरजीची भुमिका हेर पक्षां परस वेगळी आसा अशें म्हणीत मुखेली मनोज परबान सत्ताधारी तशेंच हेर विरोधी पक्षांचेर फोग काडला। गोंयकारां खातीर रेव्होल्युशनरी गोवन्स जे पोगो बील हाडूंक सोदतात तशेंच गोंयच्या हेर विशयांचेर जेन्ना आरजी आंदोलनां करता तेन्ना काँग्रेसा सयत हेर विरोधी पक्ष आरजीच्या भुमिकेक तेंको दिनात जाल्यार आमी तांचे वांगडा म्हादय खातीर कित्याक वचचें असो प्रश्न मनोज परबान केला। आमचो जो टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंट आसा तो फुडें आमी व्हरपाक आमची पयली कॉर्नर मिटींग ही पिसुल्ल्या गांवांत फाल्यां सांजचे 5:30 वरांचेर मार्सोडो ह्या ग्रावंडाचेर जाता। सो तुमी सगळ्यांनी मोठ्या संख्येन ह्या मिटिंगेक हजर रावचें। म्हादय कितें, कळसा बंडुरा नाला प्रोजेक्ट कितें आनी हो जर प्रोजेक्ट जालो आनी जर ह्या बीजेपीच्या सरकारान सेंट्रल हे ट्रिपल इंजीन जे आसा, गोंयान एक इंजीन, वयर एक इंजीन आनी कर्नाटका इंजीन, ह्या तिनाय इंजिनां मेळोन जर आमचे म्हादय जर दिली, कर्नाटकान जर येयली आनी उदक जर कमी जालें जाल्यार आमच्या लोकांचेर कितें परिणाम जातलो, एनवायरमेंटाचेर कितें परिणाम जातलो आनी आमच्या वायल्ड लायफाचेर कितें परिणाम जातलो हें सगळें सांगपाक फाल्यांची आमची मिटींग आसतली। गोंयान आमी म्हणटा म्हादय आमची आडोवपाक जाय, फाल्यां काँग्रेसूय म्हणटा आसतली आपणाक आडोवपाक जाय, प्रत्येक जाण आडयता, पूण ते फाल्यां काँग्रेस बीजेपी आनी आम आदमी पार्टी एका प्लॅटफॉर्माचेर येवन उलयना, तशें हांगाय आमी उलोवचे ना। जर ते बाकीचे येता जाल्यार आमकां खबर ना, पूण आमी तरी वयचे ना। म्हादय हो एकच विशय ना, गोंयान जर एकठांय येवपाक जाय जाल्यार सगळ्यान इम्पॉर्टंट जे आसा ते पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील, जेका आमी गोंयकार कोण ते आमी जे थारोवपाक सांगता। म्हाका त्या हेका लागून म्हाका दिसना आजून मेरेन खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीन आमकां सांगला की आमी एकठांय येवया म्हणून। गोंयान प्रत्येक गजाल इम्पॉर्टंट आहा। आयज आमची 2000-2500 वर्सां पूर्वीची जी खाजन लँड बुडल्या तेका लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्स कंटिन्यूअस झगडत आसा, त्या विशयाक लागून कोण केन्ना कोणें सांगूंक ना की आमी एकठांय येवया म्हणून। गोंयान स्क्रॅप यार्डांचेर, इल्लीगल स्क्रॅप यार्डांचेर आरजी झगडत आसा, तेका लागून कोणें केन्ना सांगूंक ना की आमी एकठांय येवया म्हणून। गोंयच्या जे एक्झिस्टन्साचेर, आयडेंटिटीचेर, इल्लीगल मायग्रंट वोटिंग कार्ड, इल्लीगल बस्तींचेर जे आमी आज उलयता त्या विशयाचेर आजून कोणें सांगूंक ना आमी एकठांय येवया म्हणून। सो आमकां तरी दिसना की बाकीचे गोंयचे इश्यू स्कीप करून फक्त पॉलिटिकल बेनिफिटाक लागून म्हादयचो यूज करचो आनी म्हादयक लागून युनायट जावचें आमकां तरी दिसना। आमचो एक हॉलिस्टीक अप्रोच आसा, आमचो एक लॉंग टर्म अप्रोच आसा, लॉंग टर्म प्लॅन आसा, तो आमी घेवन फुडें वयता।